हॅलो फ्रेंड, शंकर पोळजी आमच्या गोंया खातीर 5 वर्सां एकदा चान्स मेळटा सत्ता बदल घडोवपाक, मागीर रडोन कांय फायदो ना. हे सगळे जे हांवें बरयले ते आमचे गोंयचे मुद्दे, गोंय कशें घडटाण आनी निसाणटाण करपाक हे राजकारणी उठल्यात ते हे मुद्दे तुम्ही पळोवपाक शकता. जेंच्यांनी देवाक खाल्ले, जेंच्यांनी देवाक शपती खावन फटींगपणां उलयली, तेंच्यांनी कितें तेंच्या सांगण्याचेर वोट करूं नाका, तेंच्या सांगण्याचेर वोट करूं नाका. हे मुद्दे जाणून घेया. आयज उट सूट आझाद मैदानाचेर प्रोटेस्ट जाता तो कोणा खातीर जाता, तर हे गोंय वाचोवपाक जाता. हे सगळे जे मुद्दे आसा हे 5 वर्सांक आमी भोगल्यात तातल्यात, आनी आयज परत हे राजकारणी फटींगपणां उलोवन वोट मागपाक येयले. हे फावटी एक एक्टिविस्टाक निवडून हाडया, एक एक्टिविस्टाक निवडून हाडया जो आमचे पर्यावरण राखूंक थंय पार्लमेंटान उलयतलो, आमच्या स्पेशल स्टेटसा खातीर उलयतलो, आमकां कोळसो नाका म्हणून उलयतलो, कितें आमचे डोंगर नश्ट करूं नाका म्हणून उलयतलो, इल्लिगल बिल्डर लॉबीच्या अगेन्स्ट उलयतलो, कसिनोच्या अगेन्स्ट उलयतलो म्हणून आमकां आयज बरो कॅन्डिडेट जावो. आयज आमी एका एक्टिविस्टाक निवडून हाडया, एका सैनिकाक निवडून हाडया. कितें हे पळया, विसरो नाका, विसरो नाका. जे कितें 5 वर्सांक भोगला ताकला ते विसरो नाका. आमच्या आवयच्या पोटाचेर पांय सुद्दां थेयला, लाठी चार्ज केला हेंच्यांनी, आमच्या आवयचेर भयणांचेर भावांचेर लाठी चार्ज केला. कितें आनी आयज आमकां एकूच चान्स मेळ्ळा आमचो वोट, तो वोट वेस्ट करूं नाका. देव बरें करूं.